नमस्कार आणि तुमकां सगळ्यांक गोफाच्या आयच्या एपिसोडात माये मोगाचो येवकार. प्रत्येक मनशाचें पॅशन आनी प्रोफेशन आसता. प्रोफेशन आसा ते दर एक मनशाचें पोट भरता, जाल्यार पॅशन आसा ते सगळ्यांचें मन भरता. अशेंच आपल्या पॅशना खातीर जिद्दीन वावुरपी आयज आमचे कडेन मानेस्त आसात. भोवमानेस्त योगेश प्रभुगांवकर सर. नमस्कार. तुमकां आमच्या चॅनलाचेर येवकार. योगेश प्रभुगांवकर सर हे एक आर्किटेक्ट तशेंच एक स्केच आर्टिस्ट. सर, तुमची जी पळय ही आवड आसा स्केच काडपाची, ती कुटुंबांतल्यान आयली काय तुमी पयलीं पासून अशें आपल्या हितूनच काडटाले? आमचे पैंगिणी मालवाडा म्हूण वाडा आसा पळय, थंय प्रभुगांवकर 13 फॅमिलीज आसात. 13 हय. आनी 13 फॅमिलीसाचो देव एक, देवूळ एक, आनी आमी सगळे दायजी कशे. त्या प्रभुगांवकराचें वैशिश्ट म्हळ्यार प्रभुगांवकराची जी चवथ आसता त्या चवथीक प्रभुगांवकरागेर मातयेचो गणपती नासता. म्हणजे त्याच्या जाग्यार 21 औषधी वनस्पती त्यो एक कडेन करप, मागीर ते मोठे पानाक त्यो बांदप, भितर घालप आनी ताजी पुडी अशी करप आनी ती पुडी दवरप टेबलार. ज्या टेबलार नॉर्मली आमी गणपती मुर्ती दवरता पळय त्या टेबलार पुडी दवरप. त्या पुडयेक एक गणपतीची पुडी म्हूण उरता, एक गौरीची पुडी म्हणजे पार्वतीची, एक नाल्ल आसता शंकराचो. आनी लोक येता न्ही चवथ म्हणटकीर तांकां दाखोवपा खातीर फाटल्यान ती चित्रां आसताली. म्हणजे गणपतीची, महादेवाची, एक गणपतीची, एक शंकराचे, एक पार्वतीचे. आनी ती चित्र आमच्या घरांत हातान काडटाले. म्हणजे त्या वेळार सर कशें काडटाले तुमी? त्या वेळार ब्रश घेवन कलर बिलर करून त्या वेळार पेपरार काडून पेपर त्या हाजो लाकडाचो एक आटो करताले आनी त्या आट्याक ती चिकटोवप आनी ती चिकटयल्ली आटो त्या टेबलाचे फाटल्यान त्या वण्टीक तेकोन दवरप, सो दॅट आयलो तो ते गणपती म्हण ते पुडेक पळयना, त्या चित्रांक पळयता. आनी ती बाकीची घरां कितें आसताली रेडीमेड ती जी विकती मेळटात. म्हळ्यार नॉर्मली आतां मातयेचो गणपती जागेर आसता, तागेर शंकर पार्वती ते रेडीमेड ती हाडून ते लायतात. आमगेर ती हातान काडटाले. अजून पर्यंत तशीच काडटात तुमी? हय, अजून पर्यंत. आतां प्रिंटेड लायता, पूण हांव कॉलेजी वचपाक कॉलेजींतल्यान वचून आर्किटेक्ट जायत पर्यंत हांवें काडली. आतां कोण काडपी ना किंवा टायम मेळना म्हूण आतां ती प्रिंटेड लायतात, नाजाल्यार तो पर्यंत आमगे ती हातान काडटाले. म्हळ्यार आर्ट आमची तशी घरां आशिल्ली. म्हणजे थंयच्यान तुमची आवडूय तशीच निर्माण जाली म्हणू शकता. हय. सर, आतां तुमचो जर काळ पळयलो जाल्यार तेन्ना कोणी आपले प्रोफेशन म्हणून जेन्ना चिंत्तालो तेन्ना शिक्षक वा अशी दुसरी हेर प्रोफेशनां आसतली, पूण तुमी आर्किटेक्ट जावपाचे आसा ते म्हजे घरांत 3 टिचर आशिल्ले. तातूंतलो एक प्रिंसिपल आनी 2 एक प्रायमरी टिचर, एक हायस्कूल टिचर. आमच्या घरांत कन्स्ट्रक्शनाचें किंवा आर्किटेक्टाचें कांयच नाशिल्लें. आनी आमचो एक 10-12 जाणांचो ग्रूप आशिल्लो जे आमी बरोबर शिकताले. ते सगळे 10-12 जाण सायन्साक गेले 12वीक, 11वी-12वी सायन्साक. 11वीक गेले तेन्ना बऱ्याचशा जाणांक सायन्स जड गेलें आनी त्या वेळार ती तशी येवून ना की कित्याक गेल्या बरें बी अशें. आनी पयलीं काळ तो ताका लागून आमचे जे कोण बरोबरचे आशिल्ले तांणी डिसिजन घेतलें की सायन्स कठीण, कॉमर्स सोंपें, आर्ट्स कॉमर्स हें सोंपें, मार्क घेवपा बरें. म्हणटकीर आमी एक तर आर्ट्साक शिफ्ट जावया नाजाल्यार कॉमर्साक शिफ्ट जावया. आनी तांणी डिसिजन घेतलें की आर्ट किंवा कॉमर्स करपाचें. तें सगळें ठरोवन हांव म्हज्या घरा कडेन आयलो. म्हाका बाबा म्हणलो एक तर प्रिंसिपल, एज्युकेशनलिस्ट आनी ताका फटी मास्तर म्हूण सगळे वळखताले. ताका हांवें म्हाका तशी बाबा जालो तरी एक आमी फ्रेंड कशें वागताले. हांव ताका कितें नातें आशिल्लें, त्या नात्यांतल्यान हांवें बाबाक विचारलें की ते सगळे म्हणटात की आर्टाक वता, कॉमर्साक वता, तशें हांवूय एक खंयचे तरी आर्ट किंवा कॉमर्साक वता, म्हाकाय कितें मार्क पडटले. मागीर तो म्हणपालो तुजी आवड आर्ट आनी कॉमर्साची न्ही जाल्यार तूं कित्याक आर्टांचे बरोबर ते वता, तुंय वता, अशी मेंढळ वता तशी, तूं वचनाका अशें. आनी बाबान म्हाका आडयलो आनी म्हणपाक लागलो तेन्ना म्हाका आर्ट बरी आशिल्ली तेन्ना. सो बाबान ते एज्युकेशनलिस्ट आसतना ही गेव मी अ चॉयस की तूं म्हणपालो एक तर फायन आर्ट्साक वच, फायन आर्ट्स, एप्लायड आर्ट्स प्रॉपर आर्ट, किंवा म्हणपाक लागलो आर्किटेक्चराक वच. आनी फायन आर्ट तांणी दिलें.
फायन आर्ट म्हणटा तें 10वे वेल्यान आशिल्लें आनी आर्किटेक्चर म्हणटा तें 12वे वेल्यान. म्हणटकीर म्हाका 12वी सायन्स करची पडली. ती हांवें केली. आनी आर्ट कॉलेजीकय एंट्रन्स एग्जाम आनी मेरीट आसतालें आनी आर्किटेक्चर कॉलेजीकय एंट्रन्स एग्जाम मेरीट आसतालें. 12वी सायन्स कंप्लीट जातकीर म्हाका पयलीं आर्टा मेळ्ळें मेरिटान. मागीर हांव आर्ट कॉलेजी गेलो. थंय म्हाका लक्ष्मण पै म्हणटे सामके नामनेचे जे आर्टिस्ट आशिल्ले ते प्रिंसिपल म्हूण मेळ्ळे. तांकां हांवें सांगलें की म्हजो चड कल आर्किटेक्चरा कडेन आसा किंवां तें प्रोफेशन 12वी नंतर ताका मातशी हें स्कोप चड आशिल्लो म्हूण म्हाका जर थंय मेळ्ळें जाल्यार हांव वतलों. पूण तेय बरे हाजे आशिल्ले म्हणजे उदार मनान ताणें म्हाका तूं पळय मेळना जाल्यार मागीर तूं राव आर्ट तुजी बरी आसा बी म्हूण ताणें म्हाका सांगलें. 10 दीस हांव आर्ट कॉलेजीन गेलो आनी 10 दिसांनी म्हाका ती हांगा आर्किटेक्चरा मेळटकीर आर्ट कॉलेज हांवें सोडली आनी मागीर हांव आर्किटेक्चर कॉलेजीन गेल्ले. हय 10 दीस गेलो. तशें म्हाका आर्टा कडेन पयलींच्यानच हें आशिल्लो अशें काय बाबा अशें संबंद नाशिल्लो अशातले गजाल न्ही. मागीर हांव आर्किटेक्चरा गेलो. आर्किटेक्चर कंटिन्यू केलें. आर्किटेक्चर कंप्लीट केलें. मागीर जें आर्किटेक्चरा गेल्लो थंय मागीर म्हाका केडी सादले म्हणटे बरे नामनेचे आर्किटेक्ट मेळ्ळे आनी तांच्या ऑफिसांत जॉयन जालो आनी मागीर आर्ट मल्टी कडेन उरली. म्हणजे मागीर फुल्ली प्रोफेशन आसा ना तें मागीर एकदां तूं नवीन हें प्रोफेशन न्ही ताजी उमेद आसता. मागीर कितें तांची तीच कामां करची अशी दिसतात. तातूंतल्यान हांव ह्या आर्टा आनी हाका सुद्दां गेलो ना. म्हणजे त्याच्या परत आनी अशें हात लावंक असो मेळूना ना मेळूंकय ना आनी हांव केन्ना तें हांव ताका हात लायतलो असो विचारय केलो. म्हणजे थंय खंड पडलेलो कले कडेन. परत कशें आयले तुमी कले कडेन? 2012 सुमार तेन्ना व्हॉट्सॅप बी आयलो. मोबायलय स्मार्ट जाला आनी व्हॉट्सॅपय आयला. फेसबूक व्हॉट्सॅप तेन्ना आयलां. ते कितें तरी वेगळें एक हें आशिल्लें एप ते मागीर ताजे वेल्यान मागीर तें व्हॉट्सॅप आयलें आनी फेसबूक आयलें. तेन्ना म्हज्या एक फ्रेंडान व्हॉट्सॅपार एक डीपी दवरिल्ली पोर्ट्रेट कशें आपलें चित्र कोणी काडी फोटो तो म्हाका बरो लागलो आनी सहज हांव एक म्हाका इवन हें जें आमी ड्रॉइंग काडटा पळय तेन्ना कंप्युटर नाशिल्लें आनी प्लॅनिंग स्केच जें आसता तें सदां पेन्सिलीन किंवा आनी काडचें पडटा. तशें काडपा खातीर हांव पेपर आनी पेन घेवन बशिल्लो आनी नेमको तो तागे म्हाका फोटो आवडलो आनी बशी कडेन हांवें तें अशें काडया म्हूण हें कन्न न्ही तें काडलें. सहजतायेन तें हय आयलें सहज रित्या तें हांवें काडलें. काडटकीर कितें दिसलें खबर ना हांवें तें काडिल्लो ताजो फोटो मारलो आनी तो फोटो म्हाका त्या फ्रेंडा धाडलो म्हणटा तुका चित्र काडलो. तेन्ना तागे 2 का 3 वर्सां भुरगो काय 4 वर्सांचो. त्या भुरग्यान म्हजो पप्पा म्हूण तो वळखलो. सो तें वळखतकीर ताणें म्हाका फोन केलो आनी म्हणपा लागलो अरे तूं बरो काडटा तूं पळय ल्हान भुरगो म्हणपा लागलो तुका चित्र वळखलो तूं कित्याक ती काडना म्हणपा लागलो. 3 वर्साच्या भुरग्याची दात तुमकां मेळ्ळी तेन्ना. मागीर 2012च्यान म्हाका तें परत आर्टाची हें सुरू जालें पॅशन. मागीर तें म्हाका हळू हांव काडपा लागलो. पयलीं पेन्सिलीन काडली मागीर ती बरी येवपा जाय म्हूण मागीर पेनान काडलें. म्हणजे स्केच आसता ते पेन्सिलीन काडप जाता पयलीं. नॉर्मली स्केच आसता पळय कोणी आतां आर्ट कॉलेजीत सुद्दां जाणें शिक्षण घेतलां ते पयलीं पेन्सिलीन रफ आर्ट वर्क करून घेता आनी मागीर ब्रशान तें कलर किंवा हें शेड बीड सगळें ब्रशान करता. आतां हांव आर्किटेक्चर कॉलेजी गेल्ल्यान आर्किटेक्चर कॉलेजीक आमच्या वेळार ती लॅपटॉप किंवा कंप्युटर नाशिल्ले. ऑटोकॅड बी सॉफ्टवेअर नाशिल्ली सगळें हातान आनी ते टी स्क्वेअर सेट स्क्वेअर बी म्हूण येताले सगळें ते पेन घेवन करपाची ड्रॉइंग बी. आनी त्या पेनाक कितें आसतालें थिकनेस तुका दाट बारीक करपा खातीर त्या पेनाक पॉयंट आसताले 0.1 0.2 0.3 अशें वाडत वचून 1.2 पर्यंत ते पॉयंट आसताले. ती थिकनेस तुका मेळटाली. 4-5 पेनां सायडी दवरप खंयची थिकनेस जाय हय खंयची थिकनेस जाय त्या थिकनेसा तें पेन वापरप आनी ती लायन मारप अशें. ती जी म्हाका संवय जाल्ली ही मुळे म्हाका पोर्ट्रेट म्हळ्यार स्केचीस काडपाक बऱ्या पडटली. सो हांवें ती पेन माध्यम म्हूण यूज केलें. म्हणजे सुरवात तुम्ही पेनूच घेवन केली? हय पयलीं पेन्सिलीन केली 1-4-5 पूण ते पेन्सिलीन उठावदार येनाशिल्लें म्हूण मागीर हांवें तें पेन यूज केलें
आणि पहिली 30-40 जी म्हजी चित्रां आहात ती सामकी बाळबोध अशी आहात म्हणजे तशी त्या संवय नाशिल्ली प्रॅक्टीस नाशिल्ली मागीर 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 हळूहळू काडटा काडटा ती सादारण एक बाबा बरी अशी म्हणपाक हातीर बसले. हय हातीर बसले बरी म्हणपा सारकी जाली. हय सर तुमी आतां इतल्या राजकारण्याची जावं कलाकारांची आसा ती स्केचीस काडल्या पोर्ट्रेट्स काडल्या तुमच्या काळजाक लागींचे अशे खंयचे अशे स्केच आसा वा तेजे फाटली कितें काणी बीन आसा की बाबा हे आपल्या बाबा आवडीचे? हांव म्हजी तशी कोणा कडेन चित्र काडल्या पळय सगळ्याली चित्रां हांवें वळख आसून काडली ना. काही सेलिब्रिटीची काडल्या काहीची हांवें वळख नासतना काडल्या काहीची वळख आसतना काडल्यात पूण हांव सहसा चित्र सिलेक्ट करतना तें चित्र म्हाका मना पासून दिसपा जाय काडचें अशें. आर्टिस्टाक तूं हें काड रे म्हण तें काडप जाता अशें ना ताका तो फोटो आवडपा जाय मना पासून दिसपा जाय. तशी एक चित्र म्हाका हांव बरो लेट सादारण एक 8:30-9 जेवन बिवन हांव बशिल्लो तेन्ना म्हाका एक चित्र बरें हें दिसलें बरें मायक बी कसो धरून उलयता तें आनी तो सुप्रसिद्ध सूत्रसंचालक गोविंद भगत आशिल्लो आनी तेन्ना म्हजी आनी ताजी अशी हें जाल्ली वळख जाल्ली म्हळ्यार हाका काडया आवडलो म्हणटकीर आनी हांवें 8:30-9 तें काडपाक सुरवात केली. आतां बरोच वेळ गेलो आनी तें सगळें जाता म्हळ्यार टायम गेलो आनी ऑलमोस्ट 11:15 सुमार जाली आनी पुराय करपाक 11:15 दिसलें आतां न्ही म्हळ्यार हाका कित्याक धाडचें आतां हो म्हळ्यार निधी आसतलो फाल्यां धाडया म्हूण हांव न्हिदपाक गेलो पूण म्हाका तें मनां स्वस्थ बसलें ना अरे म्हळें एकदां धाडलें की तें ताका पावलें अशें म्हूण हांवें ताका 12 सुमार तें चित्र धाडलें वॉट्सॅपाचेर म्हळ्यार तुका स्केच काडलो. नेमकें ताणें उशा माऱ्याक तो मोबायल दवरिल्लो आनी उशा माऱ्याक मोबायल दवरून तो तें न्हिदिल्लो आनी तो सायलंटाचेर हरशी दवरता बी खबर ना म्हाका पूण त्या दीस तागे तो ऑन आशिल्लो सो ती रिंग वाजली वॉट्सॅपाचेर ताका तें चित्र वतकीर ती रिंग वाजली आनी ताका खंय ती कित्या तरी लागून जाग आयली त्या रिंगाक लागून आनी तो उठलो उठ्ठगीर ताका तें चित्र मेळ्ळें म्हजें ताणें स्पेशल म्हाका फोन करून सांगलें की आपणाक जितली एवॉर्ड मेळ्ळ्या तातूंत सगळ्यांक सामको मनाक हें जाल्लो मोठो एवॉर्ड म्हणपालो तुमी 12 म्हाका चित्र काडून धाडलें. म्हणजे सहजता अशी कितली वरां लागता सर एका स्केचा फाटल्यान? मिनिमम एक 2-2.5 वरां ते एक मॅक्झिमम म्हाका एक 4-5 वरां लागता. 4-5 वरां. हांव आतां ती कितें करता खंयचो एक चित्र काडपाक बसलो म्हाका आवड आयली की नॉर्मली हे आर्टिस्ट कितें करता थोडे काण फाल्यां थोडें पर थोडें अशें करता टायम उरना तितलो कंटिन्युअस म्हाका तें हें ना हांव बसलो की तें कंप्लीट केले शिवाय हांव उठना म्हणटकीर एक 7-7:30-8 अशी सुरवात करता मागीर 2 वरां 3 वरां 4 वरां कितली लागता त्या प्रमाणे कंप्लीट केलो उठलो. पूण एकदां तुमी घेवन बसले ते पुराय करून हय हांव सहसा म्हाका डिस्टर्ब करनाका म्हणटा आनी म्हाका एक संवय आसा हांव ती चित्र काडटना खंयचेंय एक लायट म्युजीक म्हळ्यार राहुल देशपांडे किंवा शंकर महादेवन हांगे ती क्लासिकल जी गाणी आहात किंवा कुमार गंधर्व म्हण वसंतराव देशपांडे म्हण तें बॅकग्रावंडार दवरता कोण म्हाका डिस्टर्ब करपा येना आनी हांव तें चित्र घेवन काडपाक बसता. लॅपटॉपार तो फोटो घेता किंवा पॅडाचेर टॅबाचेर आनी पेपर घेवन काडपाक बसता. सर आमी खुबदां भुरगे आसतात पळय तेंच्या काणयाच्या पुस्तकांनी बीन अशी स्केचीस पळयतात आनी तितून तांकां चड अशें उमेद येता वाचपा खातीर ती काणी वा जाणून घेवपा खातीर तशें तुमी केन्नाय ट्राय बीन केला पूण ह्या एका हांवें नॉर्मली पोर्ट्रेटूच खूब काडल्या पूण मदें एका हातून म्हाका इयर याद जायना पूण तो अमे हायस्कुलाचो प्रिंसिपल सुभाष जाण सर तशें तो हें तें मल्टी टॅलंटेड व्यक्तिमत्व ते म्हाका दिसता गोवा 365चेर हेंय बी करताले किंवा दूरदर्शनाचेर तांणी मुलाखती बी घेतल्या आनी शिक्षणां ते बरें म्हळ्यार नॉलेज तांकां हें आसा तांचें एक गांवगिऱ्या वाठाराचेर तांचे गांवाचेर संबंदीत तांचें एक पुस्तक येवपा आशिल्लें तेन्ना तो म्हज्या म्हऱ्यान आयलो आनी पुस्तकां मुखपृश्ठा बरोबर भितरली सगळी स्केचीस म्हणपा लागलो तुवें काडून दिवपाची जाल्यार म्हणपा लागलो पुस्तकाक तें येतलें हांव असलें केन्ना काडलेंय ना आनी हांवें केन्ना केलेंय ना तो म्हणपा लागलो ना तें तुवेंच काडपा जाय तुजे बद्दल म्हणपा लागलो तुका ना तितलो कॉन्फिडन्स आपल्या आसा ती हांवें
आज पर्यंत त्या पुस्तका खातीर हांवें जवळ जवळ म्हाका दिसता 15-20 कितें तरी ती स्केचीस काडली आनी कलर्ड मुखपृश्ठ ते एकच ताजे खातीर केल्लें आनी लोकांनी तकयल्लें परत आनी परत करूंक ना तूं परत कोण म्हजे म्हऱ्या आयलो ना आनी हांव त्या वाटेक गेलो ना ते तितलो तें करतलो जाल्यार टायमूय जाय आनी म्हजो आर्किटेक्चर हातूंत हांव इतलो बिजी उरतां की तें तशें मुद्दाम जावन वचप तें करप ते हातूंत आनी हांव गेलो ना. तशें तुमचें आर्किटेक्चर हे प्रोफेशनाक तुमी इतले बिजी आसतात म्हणून ह्या तुमच्या ह्या पॅशनाक तुमी केन्ना आनी कसो वेळ दितात? हांव लेट इवनिंग आयलो एक तर ती टेन्शन उरता स्ट्रेस उरता कामाचो परत फाल्यां परत वचून कामाक लागपाचें हें उरता तातूंतल्यान मायंड रिलॅक्स जावचें म्हूण हांव मागीर कितें पोटां कितें घालें आनी बसलो मागीर न्हीद येता म्हळ्यार बसलो तें कंप्लीट केलें मागीर हें केलें न्हिदपाक गेलो तो लेट इवनिंग जो टायम उरता टील न्हिदपा पर्यंत तो टायम हांव ह्या कामाक युटिलायज करता दुसरे दीस सामको फ्रेश मनान म्हाका परत कामाक वचपाक मेळटा म्हणजे हो तुका ब्रेक असो हय सारको हय सामको मायंडाक सामकें बरो ब्रेक हय आनी उमेदीन करतात तुमी सामकें उमेदीन करता. हय सर ह्या स्केच आर्टान कितें चॅलेंजीस आसता? स्केच आर्टान म्हळ्यार जितले डिटेलिंग म्हळ्यार आतां मनशाक जितले आतां मंगेश पाडगांवकर दोळे मातशे मोठे ताका हें कमी केस कमी डिटेलिंग करपाक म्हळ्यार तो मंगेश पाडगांवकर म्हण दिसपाक बरो काडप हें बरें कठीण तसली काही स्केचीस आसात जी काडप कठीण आनी काही आतां रामदेव बाबा सारको सगळे ते काळेच दाडी हें केस सगळे काळेच म्हणटकीर दोळे आनी एक वेवस्थीत आयले की मागीर दाडी अशी तशी जाली म्हण त्या स्केचा व्हडलो फरक पडना ताका लागून ती थोडी चॅलेंजीस तशी स्केचिसान आसतात एक दोळे दोन दोळे आनी नाक तोंड जें आसा तें परफेक्ट आयल्यारच तें स्केच बरें दिसता आनी पेनान हांव जी काडटा तातूंत एक म्हळ्यार कितें तातूंत रबर उरना खोडपाक आनी तुका स्कोप उरना तर म्हणल्यार एकदां अशें केन्नाय बीन जालां की पेनान तुमी काडलें आनी ती मातशी कितें तरी चूक जाली एक 2-3दां हांवें स्केचीस पिनून उडोवन परत काडले उडयली कित्याक म्हाका परत फाटल्यान येवपाक स्कोप उरना कित्याक पेन्सिलीन काडल्यार रबर उरता आनी हांव पेन्सिलीन आउटलायन करून घेता ती म्हाका खोडपाक मेळटा पूण एकदां पेन घेतलें की मागीर तें खोडपाक मेळना चूक जाली की सरळ काडून उडोवपाचें दुसरें करपाचें म्हणजे तुमी ते पिनून उडयले एक 2-3दां पिनून उडयलां पूण मागीर संवय जातकीर तशें पिनप म्हाका जालें ना तितलें. सो तुमी एक्झिबिशन आसा तीय करता तुमच्या आर्टाचे? 2दां हांवें एक्झिबिशन केल्यां एकदां 2024 कंप्लीट जालें तेन्ना आनी एकदां 500 जालें तेन्ना मडगांव. लोकांचो प्रतिसाद कितें आसा रिस्पॉन्स कितें आसता लोकांचो? पयलीं मडगांव हांवें रवींद्र भवनाक केल्लें पळय तेन्ना रवींद्र भवन आतां जी कमिटी आसा ती नाशिल्ली तेन्ना ते रवींद्र भवन मडगांव कमिटीचेर वेगळे आशिल्ले आनी हांवूय नवीन आशिल्लो म्हाका एक्झिबिशन म्हणटा तें केन्ना करून खबर ना कित्याक हांवें आर्ट्स तशी एक्झिबीट करपा सारकें म्हजे कडेन कांय नाशिल्लें आतां 2024 जालें आनी ज्याची चित्र काडलें तांचे एक परिवार समज तयार जाल्लो मागीर चित्र काडिल्ली फॅमिली मागीर फ्रेंड्स हें तें करून ताळे सगळे लागले म्हजे फाटल्यान की तूं आतां तरी एक एक्झिबिशन कर आमकां एक बरोबर सगळी ती 2024 पळोवपा दी अशें म्हूण हांवें मडगांव रवींद्र भवन चूज करून हांव त्या ब्लॅक बॉक्सांक तें करया म्हूण केलें. त्या वेळार जे कोण कमिटीर आशिल्ले ते म्हणपा लागले की अशें एक्झिबिशन केलें जाल्यार 10 लोक सुद्दां म्हणपा लागलो सारकें ना आनी कोण चुकून कोण रवींद्र भवना तो एक चक्कर मारता आनी वता म्हणपा लागलो. तूं प्रॉपर हें कर मिडिया पळय एडवर्टायजमेंट कर नाल्यार म्हणपा तूं कोण जावचें ना आनी म्हाका तें अशें प्रसिद्धी किंवा हें म्हाका तितलें हेंय ना आनी हांव त्या हातूंत केन्ना गेलोय ना म्हणटा जें म्हळें जाता तें जाता पळोवया म्हळें आनी हांवें तें एक 3 म्हजे गुरूक आपोवन हांवें तो पयलीं उद्घाटनशें दवरिल्लें 3 स्केचिसां उद्घाटन आनी मागीर तो एक्झिबिशन अशें आनी त्या म्हजो इनॉग्रेशनाक जवळ जवळ 200 ते 300 लोक आशिल्लो. रवींद्र भवनाच्या शेवटांनी सांगलें की फर्स्ट टायम आमी इतले लोक एक्झिबिशनां पळयल्या म्हूण. म्हणजे तुमच्या एक्झिबिशनाक इतले लोक सादारण एकच दीस हांवें दवरीत 3-4 हजार लोक तरी मिनिमम पळोवन गेले. आनी मागले बीन स्केचीस कोणे लोकांनी जागे स्केचीस काडिल्ली तांणी म्हजे कडल्यान थोड्यांनी कॉपी बिपी व्हेल्या पूण हांव ओरिजिनल स्केच कोणाकच दिवंक ना. हांव ती फोटोकॉपी काडटा फ्रेम करता आनी दिता
म्हणजे ओरिजिनल कॉपी दिनात sir. ना ना ती हांव सगळी सांबाळून दवरल्या हय, एक हें म्हणा याद म्हणून याद म्हणून. तर ते सांबाळून दवरप तुमचे कशें कितें जाता कारण ते पेपरार तुम्ही काडटा डिजिटली चडशे डार्ट नासता. कार्डबोर्ड टायप हांव एक ब्लॅक हम्म. पेपर घेता हय मोठो आनी ताजेर तो फेविकॉलान चिकटयता स्केच हम्म. वायट तो हय. सामको घट्ट आनी वेवस्थीत उरता फाल्यां केन्ना तें वतलेंच ताजे हय. बद्दल प्रश्न ना पूण ही सगळी स्केचीस हांवें कितें केल्या फेसबुकार एक म्हाका पेज केल्या स्केच आर्टिस्ट हम्म. योगेश म्हूण आनी हय. त्या पेजीचेर हांव ती स्कॅन करून घालत रावता ही हा. जरी गेली तरी ती तरी स्कॅन ती social mediaचेर मिडियाचेर उरतली हाजी काळजी हांवें घेतली. हय सो तुमकां खंयचो स्केच आर्टिस्ट आसा जो इन्स्पायर करता वा एक खंयचो कलाकार की तुमी आतांच्या जनरेशनान बीन पळयतात. खूब आहा विवेक मात्रे म्हूण हय. आसा आर के हय. लक्ष्मण आसा आमच्या हातूंत भितर मारियो मिरांडा आसा हय. मारियो मिरांडा सारके स्केचीस जमप जाल्यार हम्म. बरे कश्ट हय. हें करपा जाय कित्याक तागेली आर्ट ती एक ताका हें आसा हय. तशे आर्टिस्ट आहात हय. इवन समोर हांवें सुबोध केरकराली सुद्दां स्केचीस हम्म. पळयल्या हें. आनी काडिल्ले. सो आतां प्रत्येक आर्टिस्टाचें आपलें अशें एक वेगळेपण आसता म्हणटूच हे आतां जर मारियो मिरांदाचेच पळयलें जाल्यार तेंचो जर आर्टवर्क पळयलो जाल्यार कळटा हे बाबा मारियो मिरांदान काडला म्हणून तशें तुमचें अशें वेगळेपण कितें आसता. ना तितलो हय. मारियो मिरांडा कडेन कंपेर करपा इतलो हांव व्हडलो जाल्लो ना हय. हांव म्हण तूं पॅशन म्हण हय. तितलें करता पूण ती पेनान केल्ल्यान म्हजी जी स्टायल आसा पळय ती हय. एक वेगळी स्टायल जाल्ल्यान म्हजो काडिल्लें चित्र हय. जाका म्हाका योगेश म्हूण खबर आहा किंवा योगेशान चित्र काडिल्लें ताणें पयलीं पळयल्यान हम्म. तो म्हजो चित्र म्हूण रोखडें वळखता इवन दो ताजेर नांव नासलें कांय हय. नासलें तरी तो वळखता म्हणजे ते- तशी एक कित्याक वळखून तांची बाकीचे जे आर्टिस्ट हय. आहात स्केचीस बी काडपी ते नॉर्मली ब्रश यूज करतात हा. पेन यूज करना हम्म. ते म्हाका चित्राक मातशें वेगळें हें आसता पेन यूज केल्ले पेन यूज केल्ल्यान त्यो लायनी हय. बिनी पेनाचे आसतात ब्रशाचे नासतात हा शेड बीड मातशी हें आसता शेड बीड सगळी पेनान करता शेड सुद्दां हय ताका लागून ती म्हाका तें मातशें वेगळें पेनान जाल्ल्यान म्हजी एक स्टायल वेगळी तयार जाली हय. तशें सारकेंच. पेनान काडपी आसात हय. पूण अशें गोंयांत ना खूब चडशे म्हणजे पेनान ब्रश चडशे हय चडशे जाण यूज करतात हय. ताका लागून म्हाका ती कळटा अशें हें योगेशालें म्हण हा. एक दोन जर तुमी म्हाका पळयली हय. जाल्यार खंयी चुकून जर म्हाका एक तुमकां पळयलें जाल्यार हें योगेशालें म्हूण कळटा म्हणजे कोणी वळखुपाक शकता हय, आमी हय. तुजें चित्र हय. पळयलां तें सर आमी एक ल्हानसो रॅपीड फायर घेता म्हणल्यार एक कितें तरी तुमी एक तर चूज करपाचें नाल्यार पटपट करून आन्सरां दिवपाची हम्म. ओके पेन्सिल काय चारकोल कितें चड तुमकां आवडटा पेन्सिल ओके पोर्ट्रेट्स काय लँडस्केप पोर्ट्रेट पोर्ट्रेट रिअलिझम काय ॲबस्ट्रॅक्ट रिअलिझम रिअलिझम हय 5 मिनटाचे स्केच काय 5 वरांचे मास्टरपीस आवड जर आसत आवड. हें जर हय. आसत जाल्यार ते 5 मिनटां सुद्दां म्हाका 5 वरां भशेन सारकें. कोणें मुद्दाम जावन अरे म्हाका काडना हय. काडना करून गळ्या घाल्ले स्केच काड म्हण स्केच आसा पळय ती 5 वरां सुद्दां बेचाव आसता हय. ताका उमेद नासता उमेद नसता सारकें म्हणजे पोर्ट्रेट जेन्ना आदी तुमी जेन्ना सुरू केले तेन्ना फोटो नासले पळय म्हणजे आतां आमकां इजिली वॉट्सॅपाचेर कोणी धाडटा हय, ते हय, हय. पळोवन आमकां काडपाक मेळटा तुमी कशे तरेन ते तकलेन बसयताले एका व्यक्तिमत्वाची चित्र आसा ते कारण ना चडशीं हांव चित्रां जेन्ना व्यक्तिमत्वाचीं हांव आसतात. म्हजें हय. शैक्षणीक जें म्हजो हें आसा पळय शाळेचें शिक्षण हय. किंवा प्राथमीक शिक्षण हें केलां पैंगीण सारके गांवांत हां. आनी थंय म्हाका आर्ट टिचर म्हणून हम्म. बाळकृष्ण अय्या म्हणटा तो मेळ्ळो हां. तो त्या वेळार थंय आमचे शाळेक आर्ट शिकयतालो हय. आनी बाळकृष्ण अय्या म्हणटा तो व्हेरी टॅलंटेड हम्म. आनी फक्त चित्र न्ही आं ताजे कडेन हय. खूब तरेची कला आशिल्ली हम्म. मुर्तीकाम धरून गणपती तयार करप मूर्ती वेगवेगळे मातयेक शेप दिवन वेगवेगळे तरे ताका मुर्ती करप किंवा एबस्ट्रॅक्ट करप सिमेंटांतल्यान कॉन्क्रिटांतल्यान कितें कितें आपली कला दाखोवप हय. अशें खूब तरेचे ताका कला येताल्यो
आनी कितें म्हाका खबर ना ताजे आनी म्हजे एक्चुअली हांव ताजो हय. कोण न्ही पूण ताजे आनी म्हजे कितें ऋणानुबंद अशी खबर ना. ताणी म्हाका ती म्हणजे सामकी भितरल्यान म्हाका तागे सगळे आर्ट ताजे कडेन जें कितें आशिल्लें तातूंतलें म्हाका जें कितें जाय आशिल्लें पोर्ट्रेटां किंवा स्केचीस काडपाक तें इतलें ताणें म्हाका सामकें हाणी शिकयलें. पोर्ट्रेट कशें बरें करूं शकता, पोर्ट्रेट चड वेळ लागनासतना कमी वेळान कशें काडूं शकता, कशें केल्यार तें एट्रेक्टीव जावं शकता, कशें केल्यार तें हाज्या परफेक्शना लागीं येवं शकता, ह्यो सगळ्यो गोश्टी ताणें शिकयल्यो म्हाका. तसो तो सादो मनीस चड हातूं रावपी न्ही, गांवां रावपी, ताका तशे पुरस्कारूय कोणें दिले ना किंवा ताजी दखलूय कोणें घेतली ना. पूण तो एक म्हजे कोतान तरी एक व्हडलो आर्टिस्ट. ताणें म्हाका हें सगळें आज जो योगेश आर्ट हातूं आहा ताजें मेन श्रेय ताजे कडेन वता. म्हणजे तेणी पोर्ट्रेट म्हणजे कशें डेव्हलप करप आनी कशें केल्यार तें बरें येवं शकता हाजें सगळें ज्ञान, बेजीक ज्ञान जें आसा तें म्हाका सगळें ताणें दिल्लें. त्या वेळार ना मोबायल आशिल्लो, कांयच नाशिल्लें, पूण ताणें म्हाका तें तो पेपरार तें कशें प्रपोर्शन, मागीर तें एक्झॅक्ट दोळे कशे येतात भितर सगळें ज्ञान ताणें म्हाका तकल्यान घाल्लें. तो घेवन बसतालो मग. जर आता तुम्ही म्हणलं तशे एक मदल्या काळार तुमच्या ह्या आर्टाक खंड पडलेलो, तशें आतां आमकां ऑडियन्स पळयता आसतले तेंच्या आर्टाक वा तेंच्या पॅशनाक खंय ना खंय खंड पडला आसतलो. तेंकां तुमी कितें मेसेज दितली की त्या खंडीत जो काळ गेला तो वचूनी आनी खंडीत काळ गेला ताजेर म्हणजे जे भूतकाळ जाला ताजेर रडत बसचे पेक्षा आतां भविश्य काळ आसा. जर एक तुमची खंयची आवड जी आसा जी तुमी आतां पाळली ना किंवा जी तुमकां पळोवपाक मेळ्ळी ना ती तुमी नव्यान सुरवात करपाची. हेल्थ वायज म्हणा किंवा तुका मानसीक आरोग्य हे हाका इतली ती बऱ्या पडटा. स्ट्रेस कमी जावप, टेन्शन कमी जावप, तुमी बरे उमेदीन उरतात. बरें जे आतां पळय तुमकां सांगता हांव, अशे खूब लोक योगेशाला वळखताले अशें ना. आर्किटेक्चरा सुद्दां तसो हांव तशे लोक म्हाका वळखतात, पूण एक आर्किटेक्चरान जी म्हाका एक प्रसिद्धी दिली ना ती म्हाका ह्या स्केच आर्टिस्टान दिली. खंयच्याय गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटाक गेल्यार थंय सुरवातीकच एक 4 जाण तरी म्हाका मेळटात, अरे तूं मरे म्हूण, आनी ते मागीर स्केचा वळखीन म्हाका म्हजी कामां किंवा एक आनी तत्परतेन करून दितात. त्या दृश्टीन म्हाका एक बरोचसो गोंयान तरी परिवार तयार जाला जे म्हाका खंयी गेल्यार पेडण्या पासून ते काणकोण पर्यंत खंयी गेल्यार योगेश म्हणटो आतां लोकांक खबर आहा. म्हणजे पॅशन आसा ती वळख दिवंक शकता, वळख दिवंक शकता आनी प्रोफेशना बऱ्या पडटा. इवन दो हांवें जरी ती धंदो म्हूण केलो ना किंवा बिजनेस म्हूण केलो ना किंवा ताजेर पयशे कमोवपाक गेलो ना तरी आतां परचीच गजाल सांगता. पयर हांवें पयलीं एक डेस्क कॅलेंडर केल्ली, 2 डेस्क कॅलेंडर हांव एक प्रयोग म्हणून हांवें एक डेस्क कॅलेंडर पयलीं केलें. त्या डेस्क कॅलेंडराचेर हांवें म्हजी स्केचीस घाली आनी तेन्ना म्हाका कितें म्हाका चित्र काडप जरी बरी आसली तरी म्हाका रायटअप तशी जमना. बरोवपाक हांव तशें खूब बरो ना, भाशा जी आसा ती म्हजी तितली फायन ना. आनी त्या वेळार म्हज्या म्हऱ्याक वासुदेव पागी म्हणटा लोकमता सद्या काम करता तो येतालो. सो ताजी हें बरी लँग्वेज बरी, जर्नलिजम आशिल्लें आनी ताजी लँग्वेज बी बरी आशिल्ली. सो हांवें ताका रिक्वेस्ट केली की हांवें स्केचीस काडल्या, तूं म्हाका रायटअप कित्याक करून दिना. आनी ताणें तें प्रत्येक स्केचीचेर शॉर्ट रायटअप करून दिलें आनी तशें आमी एक डेस्क कॅलेंडर केलें. म्हणजे दोगांच्या सुमेळान. हय, आनी त्या डेस्क कॅलेंडराक आमी एक रवींद्र भवन मडगांवूच हांगा फंक्शन केलें. तें फंक्शन करून आमी तें कॅलेंडर एक कॅलेंडर 500 रुपयान करून विकलें आनी ताजेर आमकां 1,11,111 निधी मेळ्ळो जो आमी शिकेरी मये गोशाळेक दान म्हूण दिलो. म्हणजे ते आयिल्ले पयशे तुमी दान केले. हय, मागीर दुसरे फावट हांवें तशीच हें करून अशेंच लाखभर रुपया आयिल्ले ते आमची श्री सदानंद शाळेची गालजीबाग मराठी प्रायमरी शाळा जी बंद पडिल्ली, मराठी प्रायमरी शाळा जी गव्हर्मेंटा कडल्यान आमी मनोहर भाईक रिक्वेस्ट करून आमी ती हातां घेतिल्ली. मागीर आमकां करंट CM प्रमोद सावंतानूय बरी हेल्प केली. मागीर आमी ती फुल्ल मोडून वेवस्थीत नवीन बांदली आनी मराठी मल्टी लोकांक ताजे बद्दल हें आसचें म्हूण आमी ती साम चकचकीत बांदली. ताजे फंडा खातीर हांवें दुसरें हें केलें, तेन्नाय असो 1 लाखभर मेळ्ळो. आनी ह्या वर्साक हांवें आतां रिसेंट मार्चाक तिसरें हें केल्लें. त्या तिसऱ्या हाका हांवें जवळ जवळ 2.5-3 लाखाचो निधी लोकविश्वास प्रतिश्ठाना करून दिलो.
म्हणजे या म्हणजे पेशंट सोशल वर्काक सोशल परत त्या हाका लागून मगले परत परिवारय तसो वाडलो अशें. म्हणजे कलेक लागून समाज सेवाय जाली तुमची. हय येस. सो तुम्ही हांगा आयले आनी आमकां वेळ दिलो म्हणून देव बरें करूं. देव तुमकांय देव बरें करूं. सगळ्यांक हय. नमस्कार. येस. आयच्या ह्या व्हिडिओंतल्यान आमी गोंयच्या मातयेंतलो कलाकार तुमच्या मुखार दवरलो. अशेच नवे विशय, नवे विचार आमी तुमचे मेरेन घेवन येत रावतली. ते खातीर पळयत रावात द व्हॉयस फॉर गोंय. The Voice for Goy.